Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. Psalm chapter 91 verses 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Daniel chapter 6 verse 23. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिंवांची तोंडां बंद केली आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना, कित्याक ताच्या दोळ्यां मुखार हांव निरपराधी आशिल्लो आनी तुजे मुखारय हांव निर्दोशी. Daniel chapter 14 verse 31. तांणी दानियलाक शिंवाच्या दोलीन उडयलो आनी तो तातूंत 6 दीस आशिल्लो. दोलीन सात शींव आसले आनी दिसपडते तांकां दोगां मनशाची मोडी आनी दोन बोकरे दिताले, पूण तांणी दानियलाक ग्रासूंक जाय म्हूण आतां ताका कांयच दिनातले. जुदेयांत हबक्कुक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदाप केल्लें आनी एका दली दालयेंत कुडकी उंड्या कुडके घालून हे सगळे लुंप्याक दिवचे खातीर तो वेतालो. पूण सरेस्पराच्या एका दुतान हबकुकाक म्हळें, तुजे कडेन आसा तें जेवण बाबिलोनांत शिंवाच्या दोलींत आसलेल्या दानियला सरशीन व्हर. हबकुकान म्हळें, धनया, हांव बाबिलोनान पळोवंक ना आनी दोली विशीं म्हाका कांयच कळीत ना. तेन्ना सरेस्पराच्या दुतान ताचेर तकलेर हात घालो आनी ताच्या केंसांक धरून ताका उबारून व्हेलो. वाऱ्याच्या वेगान ताणें ताका बाबिलोनांत दोल आसली थंय दवरलो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. तांणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. Psalm chapter 46 verse 11. दळबाराचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक तरेच पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो.